की आमकां ह्या फावटी हांगासर दाखोवन दिवपाक जाय की हय आमी सगळे जाण जे कोण आयज हांगासर येवंक ना घडये कदाचित जर चुकून कोण हात दाखयता चुकून जाल्यार ताका सांगात, ताका विचारात अरे काँग्रेसवाल्यांनी ह्या मतदारसंघांतली गोंयांत कितें केलां काय विचारात. तुमचें सरकार आसलें तेन्नाय बी आनी सरकार ना तेन्नाय बी हे विचारपाची गरज आसा. 5 वर्सांनी फक्त एकदा जागे जातात, म्हणजे 12च्या इलेक्शनाक येयले ते 17 येयले, 17च्या इलेक्शनाक येयले ते 22 येयले. तेज्या मदीं तुमी खंय आसले? अरे जेन्ना कोवीड जाल्लो, जेन्ना प्रत्येकाच्या घरात सॅनिटायझर आसतलो, पिशवी आसतलो, जी कितें मदत करपाक जायी ती फक्त आणि फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनीच केल्या. दुसऱ्या सातत्यात आम्ही जाका म्हणटा की 365 डे 24/7 म्हणजे घडये कदाचित हांव तुमकां मेळना आसतलो पण आमचे असंख्य कार्यकर्ते आसतले जे कंटिन्युअसली भाऊय सदांच येवंक पावतलो अशें ना बट भाऊचो बरेचशे फावटी मतदारसंघातल्या वेगवेगळ्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमच्या मतदारसंघातूय दौरो जाता. त्या निमित्तान आज आमकां तांकां सांगचें पडटलें अरे ज्या काँग्रेसीक तुमी मत मारपाक वयता ती काँग्रेस तुमकां घडये सांगपाक सुद्दां येवंक ना मत मार म्हणून. मत मार सुद्दां म्हणून सांगपाक तुमच्या घरा कडेन न्हू गांवांनूय येवंक ना. कोण रावतलो म्हाका खबर ना, हांव तितूर वचना. हांवें म्हटलें जाल्यार मागीर ते म्हाजेर घालतात एका टिकेट दिवंक लायली आनी ताका टिकेट दिवंक लायली म्हणून. म्हाजो कांय संबंद ना. विशांताक पळोवंक जाय म्हणून सांगता म्हाजो कांयच संबंद ना. कोणायकूय दिवं टिकेट म्हाका कांयच फरक पडना. आमकां कोणाकूच कांयच फरक पडना. पण एक गजाल आसा कोण तरी रावतलो म्हणल्यार तो रावतलो म्हणून हांगासले तरी कोण येतले काय कितें ना येवचें. कोणूच सांगपाकूय येवचो ना. कोण रावता तो येवचो ना. चुकून कोण आयलो जाल्यार एकटो दुसरो फक्त आमोण्यांतलो ताका घेवन देवळान वयतलो आनी पळोवन वयतलो. तुमकां मेळोंक येवचो ना, खंयचीच मिटींग घेवंक येवचो ना. आज आमी तुमकां सगळ्या जाणांक भाऊ आनी हांव रिक्वेस्ट करपाक आयला की तुमचें मत कमळार पडटलें तितूर दुमत ना म्हाका 100% पडटलें. बट उरलेल्या सोयऱ्या दायऱ्यांक सांगात, उरलेल्या शेजाऱ्या पाजाऱ्याक सांगात वायटपण घडये कदाचित आमचें आसतलें म्हणपाचें भाऊचें आनी दुतराचें ना. मत कमळाक दाबात म्हणून सांगात. वायटपण मोदीजीचें ना. आमकां मत जें आसा तें आमी मोदीजीक दिता. घडये कदाचित पंचान आमच्या गटर काडूंक ना आसतलें, हांव काडूंक ना आसतलें म्हणटा, तो मागीर काडटलो. पण आयज मत गटरा खातीर ना, आयचें मत मोदीजी खातीर आसा. घडये कदाचित आमच्या खळ्यान तेणी पेवर ब्लॉक घालूंक ना आसतले ना म्हणना बट मागीर तेज्या पंचायतीच्या इलेक्शनाक पळोवया आयचें मत मोदीजी खातीर आसा. हांवें कित्याक सांगलें बरेचशे फावटी स्थानीक नेत्याचो राग वो राष्ट्रीय नेत्याचेर काडलो वयता. आमचो तो तकलेन आसचो न्ही, तो काडून उडयात आनी समजून सांगात ही निवडणुका देशाची आसा. ही निवडणुका प्रधानमंत्री ठरोवपाची आसा, सरपंच ठरोवपाची न्हू. आनी तेकाच लागून आमी जे कोण आसा बाकीचेय सगळे पंचायतीक आपल्या विरोधान रावल्लो जाल्यार तेकाय बरोबर घेयात. आमकां सगळ्या जाणांक बरोबर घेवन वचपाक जाय.